आमी मेंबर सगळे एकवटान रावतले आनी आमचे आदोशी मांदूर बरी उदरगत करतले। तेच भाशेन आमचो गांवचो MLA तेजे सांगाता तेजो फूल आमकां सपोर्ट आहा। ही बॉडी फूल येयल्या आमच्या बाब सिवियर हेजी आनी तेजो आदारान आमी हे काम फुडें वतले। तेच भाशेन आमचे खूब हिंगा प्रश्न आहाय। ग्रावंड एक आहा श्री शांतादुर्गाचो, तेच भाशेन आनीकूय आमकां प्रोजेक्ट घालपाचे आहा आमी आनी ड्रेन आनी गार्बेज फ्री आनी आतां मेडिकलूय जावप आनी थोड्याच वर्सांनी इनॉग्रेशन जावपाचें आहा। तेच भाशेन आनी खूब हिंगा प्रश्न आहा जे आमी सगळे एकवटान रावन सुटावे करतले लोकांचे। आदोशी मांदूर दोंगरी हे पंचायतीचे आयज सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचाचे इलेक्शन जालेले आसा। दोगूय अनओपोज निवडून येयलेले आसात। बाब आमचो म्हजो इश्ट फ्रांसीस पोव सरपंच जाल्लो आसा। दुसरो म्हजो इश्ट डेप्युटी सरपंच अजित नायक जाल्लो आसा, अजित बक्काल जाल्लो आसा। हांव काळजांतान सगळे मेंबर्सांक सवय मेंबर्सांक एक सातवो आसलो तो आमचे बरोबर रावपाक मागताले आमी, पूण सवय मेंबरांनी ताका सांगात दिलो आनी अनओपोज तांकां दोगांयकूय सीट तेणी निवडून दिलेले आसा। काळजांतान सगळ्या मेंबर्सांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी तांचेर विश्वास दवरलो बाब फ्रांसीस पोवाचेर सरपंच म्हूण आनी बाब अजित बक्कलाचेर डेप्युटी सरपंच म्हूण तुमी ताका निवडून दिलो म्हूण तुमकां अनेक फावट देव बरें करूं म्हणटा आनी शेबासकी सगळ्यांक तुमकां दिता।